Industrialists upset as authorities shut down industries over the coronavirus scare without taking them into confidence. Say one of those factories produces COVID-19 kits. COVID-19 situation worsens in state as cases explode all over. Deaths rise. Government forced to seek armed forces help, asks for plasma donors. All Goa Wholesale Fish Market Association threatens to go to court, alleges SGPDA charges hefty fees at Managaon's wholesale market but fails to provide proper facilities. Teachers stress the importance of going to schools and say online teaching is the way forward in these trying circumstances. Hello and welcome. I am Brian Sikora. Now the news in detail. As the assembly session nears, the political Mahabharat has begun, and at present the chief protagonists are Ports Minister Michael Lobo, former Revenue Minister Rohan Khaunte, and the Congress's Trajan de Mello and Agnello respectively. Michael alleged that Rohan was involved in breaking up a nightclub LBK, while Rohan has alleged that Michael is involved in a 450 crore rupee scam. The Congress says that these open allegations of major illegalities, improprieties and abetting Gundagiri were serious and the Chief Minister should look into it. Michael says Rohan Khaunte is stuck in Chakravyuha and challenges him to escape or even win the next elections. Rohan on the other hand says that he is not Abhimanyu. He knows how to enter Chakravyuha and escape too. Watch this political Mahabharat. The owner didn't want to sign that agreement, but owner was forced to sign that agreement. सगळे तो लिंक आहा तितून हांव चार्ज करिना हे पुलिसूय जाणा आनी चीफ मिनिस्टराच्या नदरेकूय येयल्ले आहा थोड्या दिसांनी कितें पळय तें सत्य कितें आहा तें भायर सरतलें. हांवें तितून फाटल्या दिसांनी म्हटलां की LPK कोणें फोडला तें सांगचें म्हणून ना रोहनान येवन सांगचें तेजे देवळान हांव येता आनी तेणें येवन आपल्या देवळान आपणें फोडूंक ना म्हणून सांगचें तेंचे टेम्पल हांव उलयता तेंच्या समाजाच्या टेम्पलान येवनी आनी सांगून आपणें फोडूंक ना म्हणून LPK रोहनान फोडला 100% तेणें फोडला ना. सो कोण लोकांक सगळे जाणा तेन्ना हांवें स्टेटमेंट पासून दिलो हेजेर द पुलीस शूड गो डीप इन टू दीस मॅटर एंड चॅक हू वॉज बिहायंड दीस कोणें फोडला तेंकां बाबड्यांक 8 म्हयने भितर धरले जेलीन फोडपी आहा तो भायरूच आहा. सो तेणें दुसऱ्याचेर उडोवचें न्हू इतली वर्सां जाल्यार तुमचे पोवन येयल्ले आहा आनी आतां तुमी 2 टर्मांक ते फिक्सिंग करून ते आमदार जाल्या तुमी 3rd टर्मांक जावन तेणें दाखोवचें. आतां तो घुसपल्लो आहा एक चक्रव्यूहान तितून भायर सरता जाल्यार पयलीं पळोवया. अभिमन्यून सारकी स्टोरी आयकून गेलो ना म्हणून चक्रव्यूहान फसलो. चक्रव्यूहान म्हाका कितलोय ट्राय केलो भितर ओडपाक म्हाका भितर सरपाकूय कळटा आनी भायर सरपाकूय कळटा. तुमचें तें राजकारणाची गरज ना पूण टुडे आय एम मेकिंग अ क्लियर चार्ज वीच आय हॅड केप्ट इट मे बी फॉर द असेंब्ली टायम. PDA जी कलंगूट केली आनी तो नॉर्थ गोवा PDA चेअरमॅन आशिल्लो आनी ताणें जे भानगड्यो केल्या दॅट मेगा स्कॅम ऑफ रफली 450 crores जे जाला ताजेर डेफिनेटली म्हाका हांवें काम सुरू केल्लें आसा. खुबशे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा खुबशे लोक जे अडकल्या ते येवन मेळ्ळ्या खुबशे लोकांनी जे ताका पयशे दिले ते येवन डिटेल्स दिल्ले आसा एंड आय एम मेकिंग अ व्हेरी क्लियर केस ऑफ दीस मेगा स्कॅम ऑफ 450 crores. हातून जेन्ना सगळें रेडी जातलें तेन्ना CBIक हँड ओवर करतलो आनी मागीर कोण खंयच्या चक्रव्यूहान आसा कोण खंयच्या चक्रव्यूहान घुसपला आनी कोण खंयच्या चक्रव्यूहान काबार जाता हे गोंयची जनता आनी गोंयचे लोकूच पळयतले. कारण वॉट एवर हॅज बीन डन ही वील बी आन्सरेबल टू द फ्रॉड ही हॅज बीन डन अंडर द गार्ब ऑफ PDA. आनी समज ताणें LPKचो इशू ही हॅज स्पोकन आय थिंक इट इज अ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कोर्टाचे डिसिजन जावन ही हॅज मेड अ व्हेरी सिरियस एलिगेशन. सो इट मायट बी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट but I can also give him that space ki that त्या टायमार when he is having that multiple identity disorder तो होम मिनिस्ट्रींतल्यान एकदम जज जाला आसतलो आणि जज जावन जजाची उतरां उलयला आसतलो. सो आय रियली डोंट वॉन्ट टू कमेंट ऑन अ मॅन लायक मायकल लोबो हू इज रनिंग हेड अँड शोल्डर टू गेट सम पब्लिसिटी कित्याक तो परत परत म्हणटा पब्लिसिटी लायमलायटान येवपाक रोहन खंवटो सोदता म्हणून.
रोहन खंवटेन केन्नाच लायमलायट करूना. आमी काम करता ग्राउंडार, आमी रस्त्यार आसतात लोकां बरोबर लोकांची कामां करपाक. तूं जितलें करता तूं त्याच चिखलान भितर पडत आसा आनी हे चक्रव्यूहान तुजो आतां पडपाचो आसा, तूं पडपाचो आसा. तातूंतल्यान भायर सरपाची तुका हांव आतां इन एडवान्स सांगता. ताणें तरी म्हाका चक्रव्यूह म्हणटालो कितें तरी. हांव तुका सांगलाय कसलो चक्रव्यूह तो. आतां भायर सरपाक स्टार्ट कर. Congress said Chief Minister should take serious cognizance of this as both MLAs are exposing each other rackets. Watch. Michael has said that Rohan is involved in Gundagiri. Rohan is saying that Michael is alleging that he is involved in drugs, prostitution and gambling. This is a very serious charge. Michael has not said no to these charges. Rohan goes on to compare him to Pablo Escobar. Now, I am afraid for my constituency, but it will affect the whole of Goa. You see, I am afraid for the future of the youth of Kalangut and Goa. I am afraid for the young women of Kalangut and Goa. So this is a very, very serious charge. There were rumors that he is involved in prostitution and anything. Now a legislator is saying that he is involved. And CM and the police are quiet about this. The CM should have immediately taken action. Now Michael was the one who was to say that I have the names of all the police officers who are helping the drug dealers, insinuating that he knows the drug dealers also. Very evident. Amar Chauria for Goa 365 from Panaji. Industrialists are upset that the authorities have shut down industries at Verna and Kokoli Industrial Estate without informing the respective associations. One of the factories produces kits for COVID-19 and its closure can create shortage of kits, they say. President of Goa Small Industries Association Damodar Kochkar said the management of Tulip Diagnostics should have informed the association about the positive cases detected in their factory. GSIA also said the government should have taken the association into confidence before shutting down all the units of Tulip Diagnostics factory. टुलीप फॅक्टरी कितें जाल्लें, टुलीप फॅक्टरीक एक्चुअली 2 जाण भुरगे जे मेळ्ळे ते खंयच्यान तरी पॉझिटिव्ह जावन आयिल्ले आनी तांच्यांनी कितें केलें, तांच्यांनी आमकां एसोसिएशनाक कळोवंकूच ना, कोणाकूच कळोवंक नाशिल्लें. ताका आमी परत परत विचारताले आनी तांच्यांनी थोडे कंपनीचें कितें जालां, तांकां भंय दिसता की आपलें नांव आवट जातलें आनी आमकां काम करूंक दिवचें ना. हो भंय तुमचे सारकिल्ल्यान न्यूसार घालून तांचो काडूंक जाय. एक पासून पॉझिटिव्ह मेळ्ळ्यार सगळ्यांक कळपाक जाय न्ही ह्या कंपनीन बाबा कोण तरी आसा. सो प्रॉपर प्रिकॉशन कॅन बी टेकन. सो त्या खातीर हांवें काल कांयच रिएक्शन करूंक नाशिल्लें बिकॉज कलेक्टर इवन दो ही गेव द ऑर्डर, आय सेड इट इज रिक्वायर्ड फॉर द वन कंपनी टू स्टॉप बिकॉज अदर्स वील लर्न बाय दॅट. बिकॉज टुलिपान कितें जालें, 20 एक जालें तरी तांच्यांनी हें करूंक ना. दोन युनिटाक तांचें जालें, पण कलेक्टरान त्याचे 7 युनिट बंद केले. जाल्यार ती कंपनी पळय, ती कंपनी इज ऑल्सो डुईंग द किट्स फॉर द कोवीड टेस्टिंग. फायनली ताची शॉर्टेज जातली. सो त्या खातीर आमी कितें म्हणटा, आमचे कडेन उलयले जाल्यार आमी तांचे ते युनिट सेपरेट आउट करून एटलिस्ट बाकीचे युनिटाक सगळे नेगेटिव्ह आसा जाल्यार चॅक करून चालू करपाक शकतले आशिल्ले. सो अजून बिजनस इज अराउंड 40 to 50%. सो दॅट इज वेअर आमकां गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय, नॉट इन टर्म्स ऑफ फायनान्स, कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना, बट एटलिस्ट इन टर्म्स ऑफ करेक्शन इन पावर आमी खूब मागतले की लेट अस पे वॉट वी यूज. सो ते फिक्स चार्जीस आहा ते काडून उडोवपाचे म्हणून ते समहाव गव्हर्मेंट इज नॉट इन्क्लायन्ड बिकॉज तेंचे कडेन पयशे ना, रेव्हेन्यू जाय. सो इट्स अ व्हेरी catch-22 सिट्युएशन वॉट टू डू एंड वॉट टू आस्क द गव्हर्मेंट. So, but otherwise, industry overall has stabilized. Of course, cases are rising now. Sagle open jalle, the tourism open jalle. So Goa has opened up the thing. So it's up to now all of us to jointly support the government into ensuring that the spread is controlled. 2 factories at Kunkoli Industrial Estate have been closed as coronavirus cases have also been detected at the industrial estate. Locals complain that labours are not being tested properly. पळय आतां कुंकळी, बाळ्ळी, आंबेली, फातर्पा हे सगळे मेळून कांय म्हणल्यार 60 ते 70 केसीस सद्या आतां पॉझिटिव्ह मेळिल्ले आसा. सो हे सगळे जे लिंक आसा हे वास्कोचे लिंक थ्रू वास्को हो वायरस सद्याक आयज हिंगा सगळ्याक स्प्रेड जाल्लो आसा. सो सरकारान जेन्ना लॉकडावन मागलें तेन्ना लोकांनी तांकां फूल सपोर्ट दिलो, लॉकडावन केलें
वात्यो पेटयल्यो, धोल वाजयले, ताट ताटां धोडायलीं, हे सगळें केलें, पूण शेवटी तेजो कांय उपयोग जालो ना. पूण आयज जेन्ना आमकां खरें गरज आसा आनी लोक सरकाराक उलो मारता की लॉकडावन कर, सरकार आयकोवपाच्या हेजेर ना, परिस्थिती ना. सो हांव सरकारा कडेन मागता, लॉकडावन हें एकूच सोल्युशन तुमचे कडेन आतां सद्या उरिल्लें आसा, तें तुमी पाळचें आनी लोकांक ह्या मृत्यू तांडवांतल्यान भायर काडचो. लॉकडावन दवरले पयलीं तेन्ना इंडस्ट्री फूल फ्लॅज चालू आसल्यो. आमी जेन्ना कुंकळे 2 केसी मेळ्ळे तेन्ना कुंकळे संपूर्ण मार्केट बंद दवरले, पूण इंडस्ट्री फूल फ्लॅज चालू आसा आनी आजुनूय चालू आसा. आनी तुगेले त्या इंडस्ट्रीन इंडो स्पिरीट हितूर ऑलमोस्ट 10ची वयर जाल्ले आसा. आनी मेन म्हटल्यार तेंची गव्हर्मेंटा SOP सारकी ना. हे जे लेबर्स येता पळय न्ही, मेन तेंची टेस्ट जायना. Hiru Mahale and Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Vasco and Kunkoli. Corona cases are exploding everywhere. Numbers of patients are rising every day. Besides this, the death toll too is rising. Now an embattled government has taken the help of the armed forces for COVID management and wants to start plasma treatment soon. The health services have given a clarion call to people. Please donate your plasma and help cure a COVID positive patient. The people who should do this are those who have been cured of the disease and have gone home, says GMC Dean Dr. Shivanand Bandekar. कोविड सर्वायवरांक म्हजी एक विनंती आसा, तुमी जितले लोक कोविडांतल्यान बरे जाल्यात, यू कॅन बी अ सेवियर, बी मोर दॅन अ सर्वायवर, यू कॅन बी अ कोविड सेवियर. म्हणजे कितें की तुमचो जो आतां प्लाझ्मा आसा, जो रिच इन एंटीबॉडीज, कॅन बी यूज्ड एज अ कन्वलसंट प्लाझ्मा टू ट्रीट क्रिटिकली सिरियस, क्रिटिकली इल कोविड पेशंट्स, आनी तांचें लायफ तुमी वाटोवंक शकता. जे लोक कोविड सेंटर आनी कोविड हॉस्पिटलांतल्यान घरा गेल्यात आनी तांकां 14 दीस जाल्या आनी जांकां एक्टीव सिम्पटम्स ऑफ कोविड ना, हांच्यांनी फुडें सरून कोविडा खातीर, कोविड तांचे भाव आतां जे कोण सफर जाता, भाव भयणी, तांच्या खातीर आपले प्लाझ्मा डोनेट करूंक जाता आनी आमी तांकां प्लाझ्मा थेरपी दिवंक शकतले, तांचे लायफ वाटोवंक शकतले. जो मनीस ऑलरेडी रिकवर जाला ताणें 14 दीस नंतर हे कोविड हे आपले प्लाझ्मा दिवंक शकता. प्लाझ्मा इज अ लिक्वीड वीच इज रिमूव्ड फ्रॉम दी ब्लड. आमी सगळे ब्लड काडचे ना, आमी फक्त प्लाझ्मा काडटले. अशें आमच्या कडेन एक मशीन आसा गोवा मेडिकलान, ताका म्हणटात एफेरेसिस मशीन. त्या मशिनाच्या हेल्पान आमी तुमचे फक्त प्लाझ्मा काडटले, अबावट 100-200 ml. आनी जो पेशंट सिरियस आसा, जाका खंयचेच वखद लागू पडना आनी जो क्रिटिकल आसा, तेजें लायफ सेव जातलें ह्या प्लाझ्मान. जो 17 वर्साचे वयर आसा तो दिवंक शकता, जेचे हिमोग्लोबीन मोर दॅन 8 grams आसा तो दिवंक शकता, जेका कोविड सिम्पटम्स ना, ऑलरेडी 2 weeks जाल्या बरो जावन तो दिवंक शकता, आनी जेची वेट मोर दॅन 50 kg आसा होय मनीस प्लाझ्मा डोनेट करूंक शकता. Some life-saving drugs have been bought by the state and more are on the way, the Health Minister Vishwajit Rane said. I would like to share with every citizen that the Chief Minister and this government is a responsible government. I would like to also mention that my colleague Mr. Cleophas, he is also now stable. He is on assisted breathing, but he is absolutely stable. Whatever treatment needs to be given is being given to him, and every citizen and every patient is being given the same VIP treatment that we give any individual. Everybody is being treated the same way. And we had already put a request for Remdesivir. Remdesivir is a medication. I hope I am able to pronounce it properly so people can understand. And tocilizumab is another medication which is generally given during the first cytokine storm. And these are all technical terminologies which I would like the people to understand. We have asked for 100 of the tocilizumab, this medication. One of each costs around 40,000 rupees. The government is already in the process of procuring the same. We already have 30 vials with us. It is generally given between the 5th and the 8th day to the patient, and based on the protocols laid down by All India Institute of Medical Sciences. As far as my colleague Cleophas is concerned, and also many couple of other patients are concerned, we already took a proper update and a protocol from the director of AIIMS, Dr. Guleria, who the chief.
active involvement in seeing that we are able to get these medicines which are in short supply. Remdesivir is a medication that we have asked for we had asked for procurement more than about 15-20 days back, but this is not readily available. So we have put in a requisition for 1,000 vials costing about 35 lakhs of rupees. So approximately you're looking at about 3,500 rupees per vial. 25 persons have been tested in Kurtorim containment zone. All have tested negative. This containment zone should be removed. Kurtorim MLA Reginald Lorenzo has demanded. But Reginald has demanded entire Verna to be declared as containment zone as cases are rising. कुर्तोरीन कंटेनमेंट झोनाचेर आमगेल्यो 25 टेस्ट केल्यो काल आउट ऑफ 53 हाउसेस ऑलमोस्ट 25 टेस्ट लोक मातशे रिफ्यूज करता येवपा सो हांव रिक्वेस्ट करता कलेक्टराक आय एम ट्रायंग टू मीट द कलेक्टर आय एम नॉट मेट द कलेक्टर द होल डे ही इज बिजी ही हॅज नॉट रिप्लायड टू मी आय विल टॉक टू हिम अगेन आनी आउट ऑफ 25 केसीस ऑल नेगेटिव्ह येयले we got the reports today morning so immediately I informed the collector that containment zone काडे मग आमगेली आणि ती ताणें पॉझिटिव्ह केस ना बट आमगे 2 केसीस पॉझिटिव्ह जाले एक कारगिलान आनी दुसरी आल्ल्यान ती दोनी घरां सॅनिटायज करता आनी दोनी कडेन पासय मारता आनी सांगपाक आय एम गोईंग दे पर्सनली टू टेल देम टू जस्ट रिस्ट्रिक्ट बट दोनी केस इंडस्ट्रियल स्टेटींतल्यो वर्कर्स ऑफ द इंडस्ट्रियल स्टेट बोथ द केसीस आर वेर्ना इलेक्ट्रॉनिक सिटी कलेक्टर आज पाटली सील केला आय थिंक इट हॅज टू बी सील्ड फुली ते आनी हें करपा येना वास. The coronavirus cases in South Goa are increasing. On Saturday, Kunkolim BJP Mandal Vice President Sudesh Bise has demanded that Nusi Hospital in Kunkolim be converted into a COVID care center. जे हे आमी लेटर दिला हाका गेलो कोविडाक लागून नुसी हें करचें म्हणून हे लेटर जेन्ना आमी टायप करून सीएमाक दिलें तें लेटर दितगीर आमचे आदले आमदार कुंकळेचे जे आज 10 वर्सां जे आज सत्तेर ना किंवा आमदार ना तांणी एक स्टेटमेंट केलो मिडियाक किंवा पेपराचेर की आपण सीएमा कडेन आपण उलयलो आनी तुमी तें कोविडा खातीर नुसी तुमी हॉस्पिटल तें घेवचें म्हणून पूण म्हाका अशें दिसता की जेन्ना म्हजी लेटर वतगीर हो स्टेटमेंट भायर आयला. Sandeep Toekar and Sushant Gavas for Goa 365 from Margaon and Panaji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Paying a hefty fee as entry cum parking fee in SGPDA wholesale market in Margaon and not getting any facility is not acceptable. We will approach the court on this, the All Goa Wholesale Fish Market Association said on Saturday. They also want regular checking of fish and any fish found laced with chemicals should be destroyed. The SGPDA Wholesale Fish Market in Margaon was opened after High Court's direction on Friday, but there was chaos when it opened. Some trucks even started selling fish on the roadside. The Market Association Chief Maulana Ibrahim got upset and took on the SGPDA. He demanded that the fees be lowered and proper facilities be provided. Ibrahim said that the fish was tested and nothing was found fishy. He also alleged that the High Court directions to open the fish market were thrown to the winds. Market start करचे पयली मेंटेनन्स कितें आसा ते लायटीचे जावं दी ते FDA ऑफिस आनी बाकी बारीक बारीक कितें काम आशिल्लें ते जे PDN हायकोर्टाक सांगिल्लें ते खंयचेंय काम PDN करूंकूच ना. आयज 2 दीस जाल्ले आसा हे मार्केट स्टार्ट जावन मार्केटची परिस्थिती म्हणल्यार म्हाका दिसता फाल्यांच्यान थंय किडे जावपाचे गॅरंटी आसा सामकी. एक टॉयलेट ना मार्केटा मदीं, पावस आयल्यार आमकां थंय रावपाक एक शेड ना, बसपाक खंय तरी लुगार ना. एक ऑफिस आमकां दिल्ली PDN धाकटी इश्यू ऑफिस ती देखून आमकां खाली करपाक लायली ती आमी खाली केले एज पर ते कितें कंडिशनां कितें घातली ती मार्केट ओपन करचे पयलीं ती आमी सगळे तेंचे मान्य करून आमी फुडें गेल्ले आसा. तो वराक 500 रुपया कितें चार्ज करता ते आमकां एक्सेप्टेबल ना. कारण कितें जे 60 ट्रक आज भितर आयिल्ले तातूंतले 70% नुस्तें बॅलन्स आसा आनी ते इन्सुलेटेड व्हेहिकल आसा आनी FDA चेक केले नुस्तें सगळें बॅलन्स आसा.
ते गाडी सपोज खंय तरी 5 वर आमी थंय दवरले, आमी 2,500 ताका दिवपाक जाय. ताचे नंतर ती गाडी नुसतें पेंडिंग बॅलन्स आशिल्ली ते गाडी आमी खंय व्हरचे, खंय व्हरून पार्क करपाचे. तो गेट बंद करता PDA, आमकां दुसरो मार्ग ना. काल व्हरून आमी हायवे सायडीन दवरले ते थंय आमकां पुलिशीन तालाव दिवपाक लागले. जी SPDA काय डेव्हलपमेंट करनासतना, कसली फॅसिलिटीज दिनासतना ही इतले चार्ज कशे करपाक शकता. तुम्ही 5,000 स्क्वेअर मीटरूच आमकां दिया, मेंटेनन्स आमी करता, सगळे आमी पळयता. आमी तुमकां 5 लाख दिता म्हळ्यार 50% लँड आसा, 5,000 आसा, तितू आमकां दिया न्ही. आमीच टोटल मेंटेनन्स आमी करता, आमीच पळयता, लायट बीट एवरीथिंग. जे गाडीक तो आतां चार्ज करता 500 रुपया कितें पर आवर, तें तणें तशें करप न्हू. आमकां 5 वराक तूं एक फिक्स चार्ज कर, तूं फिक्स चार्ज कर. कितें तरी फॅसिलिटीज दी, लायट सारके कर, आमकां रावपाक कितें तरी शेड दी, कितें तरी बसपाक जागो दी. ते कांयच नासतना आमी अशें कितें म्हूण पयशे घेवपाक. एक मुतपाक कोणा वचपाक जाल्यार टॉयलेट ना थंय. PDA आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन बसून आमचे मुखार एक्रॉस द टेबल डिस्कशन करपाक जाय आनी फुडें वता जाल्यार. अशें कसले आमचेर प्रेशर घालून, आमचेर मसल पावर घालून आमचे अशें आमी एक्सेप्ट करचेच ना. आनी आमी विदीन 2-3 days आमी हायकोर्टाक वचपा आसा. आमी ऑलरेडी हायकोर्टान सांगिल्लें आसा, अंडर प्रोटेस्ट आमी वी आर पेईंग दीस फीज. हायकोर्टान सांगला यू कॅन कम एनी टायम विथ द पेटिशन, फ्रेश पेटिशन तुम्ही फायल करा आनी तुमकां येवपा जाता म्हणून सांगला. की FDA कंटिन्यू टेस्टिंग करपाचें नुस्तें. FDA एक दीस देखून बंद दवरप ना. कंटिन्यू तुम्ही FDA टेस्ट करा, आमी फुल कॉपरेट करतात FDA. आनी FDA खंय तरी कितें तरी नुस्तें कितें तरी मेळ्ळें, कसली तरी केमिकल मेळ्ळी, तेणें डिस्ट्रॉय करता. ते कितले मारक आसूं दी नुस्तें. SGPDA chairman Wilfred Disa spoke on the market chaos and fish testing. काल CMन SP डायरेक्शन दिला हा पुलिसां PI सांग म्हणून आनी सगळे नुस्त्या पयस तें बंद करता. आनी रिगार्डिंग FDA तुम्ही म्हटलेले की पळय भितर टेस्टिंग जाता ते लोकांक कळपाक जाय म्हणून, तशें ते व्हिडिओ आनी तुमी कॅमेरा बसून लोकांक कळपाक जाय अशें करचे पडलेले. आयकाल म्हणून आनी आयकाल्या CMाक सांगिल्लें हांव ती CCTV घाताय आमी थिंगा. कित्याक लोकां हें कोताय तें लोकां ट्रान्सपेरन्सी आसूं जाय, कळों जाय न्हू कितें कोताय तें. आनी थिंग नेगेटीव पॉझिटीव येयलें जाल्यार मागीर नेगेटीव म्हणून तसो नाका. लोकां मतींत डावट वचपा जाय. ते विंडोय थिंग बंद आहाय म्हणटकीर कांयच भितर कितें जाता तें कोणाक कांय दिसचें पडना. आमी ताका आमगे SGPDA आमी सांगिलां ते ग्लास देखून चेंज कर, कोणा तोल्लाचेर रावन तरी चोवपा मेळटलें. होलसेल फीश मार्केट ह्या म्हयन्या ओपन कोना जावपा, कित्याक ह्यो केसीस हाडत आहाय म्हणून मात मागलोलो. आनी आमगेले होलसेल ट्रेडर्स आहाय तेणी थिंगा कोर्टा लेटर केलो आहा म्हणचे सोशल डिस्टन्सिंग ते सांबाळले म्हणून. आतां आयज आमी थिंग मनीस गायलो आहाय, पुलिसूय गायलो आहाय. आतां तेंगली जबाबदारी आहा ते सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळपाक. आमकां जातले भाशेन आमकां जाय. आमगेले कितले म्हाका 7-8 तरी आमगेले भुरगे आसतले थिंगा. ते स्टेज भायर आमी पुलिसूय गायलो आहाय. Sandeep Toekar for Goa 365 from Margaon. It is important for teachers to come to the schools, and online teaching is the way to go in these present circumstances, some teachers stressed on Saturday amidst the ongoing controversy over online teaching and teachers physically coming to class. The controversy erupted after a central government circular said that there was no need for teachers to be physically present in schools. Here in the state, the government had made it compulsory for teachers to come to school. Chief Minister Pramod Sawant on Friday had said that the administration was still studying the circular. However, sources said that given the past record, the government would most likely abide by the central circular. Guidelines, those are guidelines. अशे ते strict rule अशे म्हणून नजो, according to your own localities, own requirements. स्टेट गव्हर्मेंटाक म्हाका दिसता की कांय डिसिजन्स घेवपाची पावर आसतली. आनी भुरगे ना जाल्यार टिचर इस्कॉलांत कितें करता असो जो प्रश्न सदांच फुडें केलो वता. तो टिचर केवळ भुरगे आसल्यारूच ओके, भुरगे आसा मागीर बेस्ट, रेगुलर इन क्लासरूम टिचींग जाता. पूण बाकीच्यो कितल्योश्योच गजाली आसता ज्यो टिचर करूं शकतात. म्हणजे आतां जे नवो सिनेरियो येतलो किंवा आमकां कमीत कमी वेळांत चडांत चड फाल्यां शिकोवचें पडटलें, त्या संबंदाचें प्लॅनिंग करप, तेन्नाच्यो एक्टिविटीज कितें त्यो ठरोवप, अश्यो जे कांय गजाली आसात त्यो करपाक म्हाका दिसता टिचर्स इस्कॉलांत येवप हें गरजेचें आसा. टिचर आनी भुरगे जर वांगडाच फाल्यां इस्कॉलांत आयले
तर फ्रॉम दॅट डे वन हाव दे आर गोईंग टू कंटिन्यू एक्झॅक्टली अँड कंक्लूड देअर सिलेबस किंवा कंक्लूड देअर ॲक्टिविटीज असो एक प्रॉब्लेम उरूं शकता. तेन्ना हे जे डिसिजन आसा की टिचरांनी सगळे नियम पाळून हांगा येवप स्कुलांत आनी आपलें काम करप हें योग्य आसा अशें एक म्हाका दिसता. नाव टिचर्स आर स्पेरिंग देअर टायम टू टीच ईच अदर. सो आय थिंक दिस इज ऑल्सो वंडरफूल एक्टिविटी वीच ऑनलायन क्लासीच्या संदर्भांतलो सगळ्यात गोंयचो जो प्रॉब्लेम आसा तो आमचे कडेन आसा म्हणजे कनेक्टिविटी नासप दिसा. पूण आमी प्रयत्न ते केले आनी मागीर वॉट्सॅपाचेर ते धाडप तांकां अशें आमच्या टिचरांनी कांय काम सुरू केल्लें आसा. आनी त्या शिवाय जंय वॉट्सॅपूय ना ऑनलायनूय ना आनी मोबायलूय ना अशा जाग्यार हार्ड कॉपीज सप्लाय करप असोय विशय टिचरांनी घेतला जेणे करून प्रत्येक भुरग्याक दिसतलें की आपल्या कडेन कांयच नासलें तरी आपली केअर घेतली वता आपली काळजी घेतली वता ह्या स्कुला कडल्यान असो एक प्रयत्न टीचर करतना दिसता. टिचरी आमचे सगळ्यो जुनांचे 4 तारखेच्यान डेली येता प्लॅनिंग करता क्लास वायज युनिट वायज लेसन्स प्लॅन करता आनी from 15th of June we have started sending them the material on WhatsApp group. We have done the WhatsApp group, class wise WhatsApp group, timetable is also done. And students are helping or cooperating with us, parents also. And first, before beginning this, we have done the survey of all the parents and we guided the parents, those who are having difficulty, not to stress, not to get stressed. And for them, we are sending the hard copy of the material, of the lessons. Very few of them are not having the mobiles. So for them, we are sending the hard copy. Mahesh Govekar for Goa 365 from Picholi. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Recently, Sankhli, Bicholi and surrounding areas reported flood-like situation due to heavy rains. Now on Saturday, locals came out and raised their voice over the mining transportation. Locals allege that the Sankhli public road has turned into a mining road, causing a lot of pollution and inconvenience. On Saturday, the local got together and stopped the mining transportation. Speaking to the media, a local, Praveen Blagan, said that while the transportation, especially in this season, there is dust pollution and mud that follows on the road, which makes the road slippery. Watch. किती ट्रान्सपोर्ट चालू मायनिंगचो आम्ही केन्नाच अडवूंक ना चालू म्हणजे ट्रकवाल्यांचे पोटां भरूं ड्रायव्हरांची पोटां भरूं आनी मायनिंगचो धंदोय चालू आसूं आमी केन्नाच अडवूंक ना. पूण आयज ही दुर्गती जर पळोवशात आमी रस्त्याचेर हांगासर जाल्यार कोणाचो तरी जीव वयतलो अशी परिस्थिती आसा. त्या खातीर आमकां ना इलाजान आयज अडवचें पडटा. आमच्या सरकाराक लागून हात मागून विनंती आसा आमी हात जोडटा तुमचे कडेन लोकांच्या जिवाशी खेळूं नाका. खडी म्हणटा कितें ती भरा ह्या दिसांनी अशी फायन्स भरून अशा रस्त्यात चिखल करूं नाका. फूल आमचो हो जो स्टेट हायवे 1 आहा तो मायनिंग झोन करूं नाका. तुम्ही काळजी घ्या तुमची बी लोकांच्या धंद्याची काळजी घेता घ्या पण लोकांच्या जीवाची बी काळजी घ्या. हांव एकदा परत विनंती करता की फायन्स म्हणटा तो प्रकार ह्या पावसाच्या दिसांनी भरचो न्हू. सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आसा तेचे पालन जावचें आनी लोकांच्या जीवाचे रक्षण जावचें अशी तुमच्याकडे मागणी करता. Mahesh Govekar for Goa 365 in Sankhli. While everyone is fighting the ongoing pandemic, locals from Sankhwal and Korthali have come out to fight another battle against the Marina project. On Saturday, locals came out and demanded that the Marina project should be scrapped as it is complete violation of ecosystem and the habitat. Here's more on this. On Saturday, some locals came out and raised their voice over the Marina project. They said that earlier the Chief Minister has said to them if the locals did not want this project, then it will not be done. But now the CM has called for public hearing, which has upset the locals. Locals have thus demanded that this project be scrapped as it will not benefit the locals and will be harmful for the aquatic species and also destruction of the environment. सगळ्यांनी गोंयच्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी हो मारिनाचो प्रोजेक्ट बंद करचो कित्याक हो प्रोजेक्ट तर जायत म्हाका दिसता आमचेच लायफ न्हू आमचे जे भुरगे ल्हान ल्हान आहा सगळे तेंचे लायफ पिड्यार जातलें आनी एक टायम हे भुरगे चोर जावंक शकता ना जे क्रिमिनल जावंक शकता ना जे गुंडा जावंक शकता. तिनासलें एक ऑप्शन आहा कित्याक हो प्रोजेक्ट म्हणजे एक पोनवत कशी जितक्या लोकांक गोंयान कोरोना जाला तिंगा आमी येता चल एक एकदां मरोया सगळे कित्याक
झगडोनूय मोडटले. जाणट्यांनी म्हणटाले फ्रीडम करून दिले, म्हाका दिसना हें फ्रीडम म्हणून. म्हाका दिसता हें चालूच उरतलें. 4-5 जाणां आहा तिकांनी हें फ्रीडम. तुमी जाणा आसतले दोन पावलचे सरावंडींग एरियाक की नॉर्थ टू सावथ सगळे रिवर जुवारीन फिशींग करता. आनी हे जुवारीन पळयल्यार इंडियेन ही नंबर 1 सेकंड तरी आसतली जुवारी रिवर नुस्त्यान. तितून जायते भाशेन नुस्तें आहा आनी जायतो लोक हिंगा नुस्तें मारपाक वयता. आनी हो प्रोजेक्ट जो रिपोर्ट तयार केला फॉल्स आहा रिपोर्ट. वाळपयच्या लोकांक तुमी आयज अरेस्ट केला जायत, पण तुमकां एक सिंपल गोश्ट सांगूंक सोदता. गेल्या फावटी आमी प्रेशर बिल्डअप करून हो मरिना प्रोजेक्ट कॅन्सल केल्लो. सीएमान आमकां क्लियर कट स्टेटमेंट दिलो, तुमकां नाका जाल्यार आमकां नाका म्हणून. आज परतूय जेन्ना लॉकडावन आसता तेन्ना तो म्हणटा की हियरींग घेवया. हियरींग घेतले कशें? हियरींग घेतले जाल्यार पयलीं लोकांचे मरण आमकां वयचें पडटलें, तांकां एक्सप्लेन करचें पडटलें. आमकां 5 जाणांचे वयर आमकां एकठांय जावपाक दिना तुमी. दुसरी गोश्ट म्हणटा ती, जशें सुरेश बाबान सांगलें, ऑल ओवर गोवा, अक्रॉस गोवा आज तांच्यांनी एडिशनल पंचायती ॲड केल्ल्यो आसा. मरिनाचे म्हणल्यार 10 किलोमिटरच्या रेडियसाचेर ज्यो पंचायती येता त्या 10 किलोमिटर रेडियसाचे पंचायती ज्यो आसा पळय तांकां हियरिंगेक आपयतले म्हणून, आनी तातूंत 2 पंचायती ॲड जाल्ल्यो आसात. आतां जरी तर तुमी सगळ्या पंचायतींक तर आपोवपाक सोदता जाल्यार तुमचे कडेन अवेलेबिलिटी, तुमचे कडेन खंय प्लेस खंय आसा. दुसरी गोश्ट म्हणटा ती, त्या प्लेसीचेर लोक कशे भायर सरतले. कोरोना व्हायरस आसा एका सायडींच्यान, तोवूय आमच्या लायफाचे एक खेळ आहा. आनी सद्या प्रेझेंटली सिच्युएशन पोट, हें दर्यो म्हणल्यार आमचो पोट, हेतूनय फायट तो आसा. कोरोनान मरतले आनी हेतूनय मरतले. सो सिंपल गोश्ट, लोक फाटीं सरपाचे ना. आनी हो प्रोजेक्ट जो प्रोपोजन आसा तुमी सगळे जाणां करगांवाल हो बॉम्बेचो हो गोंयकारूय न्हू, जाल्यार सगळेच तर आमी काडटा. आनी दिल्लीक सान तर आमकां ऑर्डर धाडटा गोंयांत हें तें करा म्हणून. आनी आमचो गोवोरमेंट तर ओगीच रावता. जाल्यार आमचो गोवोरमेंट जाय आनी कित्याक. तेकाच लागून आय डिमांड हो गोवोरमेंट, ह्या गोवोरमेंटान फाटीं सरचो. हो गोवोरमेंट म्हाका दिसता तेणी डिजॉल्व करचो, कित्याक दे आर नॉट केपेबल ऑफ होल्डिंग लँड्स ऑफ द गोवन्स. आनी जरी तर तुमी तर इतले हेचे गायडलायन जे प्रोहिबीट करता, जे लॉज जे प्रोहिबीट करता मिटिंग्स आनी हे होल्डिंग, जाल्यार आमकां मिटींग करून पंचायतीक ना ग्रामसभाक हे अवेरनेस करपाक लोकांक कित्याक प्रोहिबीट करता. आमीन ऑलरेडी चीफ मिनिस्टराक पेटिशन केलें आतां पुतूर फ्रेश, मागीर कलेक्टराकूय पेटिशन केलां, गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोलाकूय आमी पेटिशन केलां. आमी आमचे सायडीक सगळे सेफ आसा. हांवें 13 पंचायतीक पेटिशन केल्या आनी 13 पंचायतीचे आमकां पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आयल्या की येस वी आर विथ यू म्हणून. सो ताका लागून आमकां दिसता ही फावट, गेले फावट तर ते थोडें आशिल्लें, ही फावट म्हाका दिसता हे प्रोटेस्ट इतले खर जातले गव्हर्मेंटाक आडोवपाक आमकां ताकद आसचें ना. Amar Chauria in Panaji for Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365TV, and subscribe our YouTube channel, Goa365TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa365.